फोंड्या बाजार कॉम्प्लेक्साचे काम आयतारच्यान सुरू जालें. फोंडा मार्केट कॉम्प्लेक्साचें बांदकाम 2009त सुरू जाल्लें, पूण अर्दवट पुराय जाल्ले बाजार संकुलाचें उक्तावण 2011त जालें. 95% प्रकल्पाचें काम पुराय जालां, पूण न्यायालयान ह्या प्रकल्पाची याचिका आशिल्ल्यान काम स्थगीत उरलें. मार्केट कॉम्प्लेक्साचें बांदकाम करपा खातीर थळाव्या लोकांक दुकानां मोडपाक नगरपालिकेन आदेश दिल्लो. ते खातीर लोकांनी विरोधूय केल्लो. त्या प्रकल्पाक हालींच मान्यताय मेळ्ळी.